खुशालपणात सोदता तुका सगळे कोडे सोदता तुका दिसा फातोडू देताना काळजांतले उदकां सोडटा आयच्या दिसाचे सोदूसो तुका दोनयाके भेटोयता सोकोशारी सोदता तुका हुस्क्या कोतीन सोदता तुका खुशालपणात सोदता तुका सगळे कोडे सोदता तुका बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सभे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आयज साद्या काळाचो 19वां आयत 19th संडे ऑफ ऑर्डिनरी टायम. जेजू उदकाचेर चलतालो. जेजूक पदवी आसली ल्हार मोड पयस करून आमकां भावार्थ जाय. भावार्थान जेजू सांगता आमी चलचे आसा ह्या संवसारांत. कितें ते पेड्या वेळार बुडटा अशें दिसता पूण जेजू आसा ताचो हात आसा आमकां भिरांता. असलो भावार्थ आमकां मागुया हे दिसान. जायते फुडें चुकलें आमचो भावार्थ हाल्ला धरला विस्वास देंवला बुडल्या आमी आमच्या पातकान बुडल्या वायटान बुडल्या ओळखून घेवया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गन्या उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासून मागेव सदांच आंकवान बरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सुम्या काकूत कर. सोम्या काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. सुम्या काकूत कर. सोम्या काकूत कर. देव सदांच आमच्या सांगाता आसा आनी आकाताच्या वेळार सदांच आमकां तो हात दिवन आमकां फुडें व्हरता. बुडल्यार पासून तो आमकां साल्वार करता. त्या देवाक आमी दिनवासुया. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या तर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुदा सुम्या देवा देवाचे शेळी तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. आयची आमी इंतेसावा गांवची इंतेसावा मतीन दवरता हे मिसान. बडकुणीच्या वावराक भेटल्लो आयतार हांव चड बडकुणीत आसात त्या भावा भयणां खातीर मागुया ताका न्हीद ती फावो जावं. वो चुकलें जाल्यार ताणीं बरी मनशां जावन भायर जायती प्रिजन मिनिस्ट्री करता ताकाय सोंसणीकाय मागुया. सगळ्या फिरगोसकारां खातीर हांव मागता जे आमच्या गांवांत आसात हांगा आसात गोडी परदेसांत आसात अजुनूय बोटीर आसात दुसऱ्या गांवांनी आसा तांचो आमी गुडास करता. कितें जाका गोडी पिडींत आसा तरेतरेचे पिडींत आसा तांचे खातीर हांव मागता. तशें आयज एक भाव मरून गेला बेन्नाद वयले मोड बेन्नाद ओलिवेरा पाद्री भाट ताचे खातीर हांवें मागता. सासणेचें सूख देवान ताका दिवं. तशीं 2 भुरगीं पवित्र सभेन भितर सरतलीं तीं खरीं क्रिस्तांव आपल्या आवय बापायच्या मार्गदर्शनान जावं आमी मागुया. सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा बापा
म्हूण तुका उलो मारूंक आमी धीर घेता. तुजो पवित्र आत्मा आमकां दिवन तुवें आमकां तुजी भुरगीं केल्या. ह्याच मोगाच्या आत्म्यान आमची काळजां ओदीक ओदीक भर आनी अशें तुवें बसयल्लें दायज आमी जोडीशें कर. हें आमी मागता आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजी सगळे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. राजांच्या पयल्या पुस्तका वेले वाचो. एलिजा होरेबाक सर्वेस्पराच्या दोंगरार पावलो तेन्ना एके दोलीत गेलो आनी सगळी रात ताणें थंय सारली. ओचीत सर्वेस्पराचें उतर ताका आयकूंक आयलें, भायर सर आनी सर्वेस्परा मुखार दोंगरार उबो राव. तेन्ना सर्वेस्पर ते वाटेंतल्यान गेलो. तेन्ना इतलो खडक आनी खोर वारो मारलो आनी त्या वाऱ्यान सर्वेस्परा मुखार दोंगर फुटलो आनी कोडपांचो चुरो जालो. पूण सर्वेस्पर त्या वाऱ्यान नासलो. वाऱ्या उपरांत 2 खांब जाली, पूण सर्वेस्पर 2 खांबेंत थंय नासलो. 2 खांबे उपरांत उजो आयलो, पूण सर्वेस्पर उज्यांतूय नासलो. आनी उज्या उपरांत एक मंद शितोळ वाऱ्याचो आवाज आयलो. हें आयकतच एलिजान आपल्या नेस्पा आवरणान तोंड धांपलें, भायर सरून तो दोलेच्या दारार उबो रावलो. देवाचें उतर, देवाचें वड. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सडवण कर. म्हणया, तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सडवण कर. सर्वेस्पर सांगता तें चित दिवन आयकता. खरेंच शांतीची खबर देव सांगता. ताची भक्ती करतल्यांक ताची सडवण लागीं पावल्या आनी ताची महिमा आमच्या देसांत वचतली. जबाब, तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सडवण कर. मोग आनी विस्वासीपण एकामेकाक भेटतात. नीत आनी शांती एकामेकाक वेगेन घेतात. विस्वासीपण भुमींतले उपजतले आनी सर्गार्थान आमचेर देंवतलो नितीचो उजवाड. जबाब, तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सडवण कर. सर्वेस्पर आपुणूच आमकां सुभाग्य करतलो आनी आमची भूंय जातली सुफोड पिकाळ. नीत चलून येतली ताचे मुखार, ताच्या पावलांनी पावलां घालून येतली शांती. जबाब, तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सडवण कर. सांत पावलोन रोमकारांक बरयलेले चिटे वेले वाचय. बाबा भणीनो, क्रिस्ता सवे हांव सत उलयतां, फोट सांगिना. पवित्र आत्म्या सवे हें खरें म्हूण म्हज्या अंतस्कण म्हाका खात्री दिता. म्हाका एक व्हड खोंत आसा आनी म्हज्या काळजाक थांबोवन आसलेली दूख. तर जी मासा रक्ता परमणे म्हज्याच गटरांतली त्या म्हज्या भावा भयणीक उपकारते जाल्यार हांवूच शिरापलोलो आनी क्रिस्ता कडसून भायर आयलोलो जावन तयार आसता. ती इज्रायल पोरजेची. तांकां देवान आपली भुरगीं करून घेतल्यांत. तांकां आपले मोहिमेंत वांटो दिला. ताचे लागीं करार केल्यात. समूट सेवान सेवा दवरून तांचे पासत थारायल्यात आनी तांकां भासावण्यो केल्यात. महापुर्वजांची संसक्ती आनी तांचे तावन रक्ता मासा परमणे क्रिस्त उत्पन्न जाला. तो सगळ्यां परस व्हडतो आनी सासणाच्या सासणाक वाखाणी फावो आसलेलो देव. आमेन. देवाचें उतर, देवाचें वड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया.
सर्वेस्पराची वाट हांव पळोवनूच आसा. ताच्या उतराचेर हांव पातयेवन रावतां. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोया. लोक जेवून धादोशी जाल्या उपरांत आपूण लोकांक घरा धाडटा म्हणसर जेजून शिसांक ओड्यार चडूंक ना आपणा आदी पेले तोडे वचूंक लायले. लोकांक धाडल्या उपरांत जेजू एकलोच मागणें करूंक दोंगरार गेलो. 3 सांज जातोच पर्यंत आपूण एकलोच थंय आसा. पूण व्हडे भायर दर्यान पावून ल्हारांनी बडवताले, कित्याक परते वारें मारताले. रातीच्या 4थ्या पारार जेजू दर्याचेर चलून तांचे सरशी आयलो. जेजूक दर्याचेर चलून येता तो पळोवन भूत म्हूण समजून ते भियेले आनी भियोवन तांणी बोब मारली. पूण रोखडेच जेजून तांचे कडेन उलोवन म्हळें, धीर धरात, हांव तो, भियों नाका. पेद्रून पोर्तुपाल कडून म्हणे, सायबा तूंच जाल्यार म्हाका उदकाचेर चलून तुजेशी सरशी येसो कर. जेजू म्हणे, ये. तेन्ना पेद्रू व्हड्यावेलो देंवून जेजू सरशी येवन उदकाचेर चलोवंक लागलो. पूण वादळ पळोवन भियेलो आनी बुडूंक लागलो. बोब मारून ताणें म्हळें, सायबा म्हाका वाटाय. आनी रोखडोच जेजू हात पावून ताका घोट धरलो आनी म्हणें, वळख्या विस्वासाच्या मनशा, कित्याक म्हूण डुबावलोय? आनी ते व्हड्यार चडटात म्हणसर वारें थांबलें. व्हड्यान आसले तांणी जेजू मुखार सरपटून म्हळें, खरेपणी देवाचो पूत तूं. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वखणी तुका क्रिस्त. व्हड्यांत जेजू नासलो आनी वादळ पडयलें. जेजू तांकां उपरांत दिसती पडलो. भियेल्ले ते. पेद्रू दुबावलो, तूंच काय, तोच काय, भूत काय, म्हाकाय चलोवंक करपया. तूं चलता म्हणून उदकाचेर, म्हाकाय चलोवंक करपया. जेजू म्हणटा, ये, चलता. पूण भियेलो, वादळ पडून भियेलो, बुडूंक लागलो. पूण जेजून ताका हात दिलो, उबारलो. ही व्हडली घडणी. शिसाचोय भावार्थ वाडलो हांगा. ते म्हणटा, खरेपणीच देवाचो पूत तूं. पडकून घेतलो तो. बाबरीन देव आमकां दिसती पडना. देव आमच्या सांगाता आसा, आसा. पूण हांव तर जेजू म्हज्या सांगाता आसा म्हूण ओडकून घेना. वादळ मोडाक फुडो करूंक जावचो ना आमच्या. जेजू सांगाता, जेजूचेर विस्वास जर आमी चलोना, आमी बुडटले. बुडटले. आमचेर पातयेवंक जायना. आमचेर देवाचेर. हेंच ते देवा मुखार ल्हान जावप. जेजू दाखयता पदवी. वारें थांबलें पळय, ताका पदवी आसता न्हय उदकाचेर चलोवंक. ताका पदवी आसा सगल्या रोसणेचेर, वाऱ्याचेर, वादळ मोडाचेर, उदकाचेर. देव तो, ताच्या उतराक पदवी आसली. बाबरेन आमच्या जिविताचे व्हडें हालतलें धलतलें, आमी भिवंक गरज ना. देव आमच्या सांगाता आसा. ताच्या सांगाता आमी चल्ल्यार कितेंय करून व्हडल्यो वस्तू करूंक पावतल्या. पूण तो आमच्या सांगाता आसूंक जाय. आमचो विस्वास हलको जावंक गरज ना. आमी फावना. आमी दुबाव धरूंक फावना देवाचेर. देवाचेर विस्वास धरून चलचें आसा. तो
असल्यार म्हाका कसलीच भिरांत ना. हे देवाचेर आमचो भाव वाटूचारी ह्या वेळार सोत म्हणटा देवाक, सोर पदवीदार बाबाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गुरबीत सांबाळलो, आंकवार मरेतायन जल्मलो, ओस प्रताकाल ताणें क्रूस सोंसलें, ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका देंखिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवीदार देवा बाबाच्या उजव्याक बसला, थंय तांची जिव्यांनी मेल्ल्यांची मुजबी करूंक येतलो. सोत म्हणटा पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकता, पातकांचे बक्षणे, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. ताणें खंय बोब मारली, भियेले. आमी देवाक बोब मारचे आसा मागड्यांतल्यान. आमचे कोस देवाक सांगचे आसा, संवसाराचे कोस देवाक सांगचे आसा. ह्या वेळार व्हडल्यान बोब न्हय, आमच्या काळजांतल्यान बापाक उलो मारया. ह्या वेळार कसल्या आमचे व्हडें जिविताचे कसल्या तुफानाक सांपडलां काय? म्हजें कुटूंब एक व्हडें कसल्या तुफानाक सांपडलां काय? म्हजो भाव, म्हजी भयण, म्हजी भुरगीं कसल्या ह्या वेळार तुफानाक सांपडल्यां काय? आयज संवसार कसल्या तुफानाक सांपडले. पिडा एक आसा, पण दुसरी जायती तरेची तुफानां आसात. आडखोडी आसा जिवितांत. तुज्या जिवितांत आसलेलें तुफान जेजूक सांग, मार, बोब मार. आनी जेजू म्हणटा, धीर धरात, हांव भिवू नाका. सर्वेस्परा, सृश्टीच्या रस्त्यार आमी तुका दिनवासता. तुज्या उदारपणान तुवें दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता. पृथ्वीन दिला आनी मनशाच्या वारान केला, जिविताचो उंडो जातलो. सासणाच्या सासणाक देवाक उजय. देवाचो पूत मनशा सैमाचो भागीदार जावपाक, तशेंच ह्या उदका आनी नाकासुऱ्याच्या खण्यो वरवीं ताचे देव सैमान वांटो घेवंक पावलो. सर्वेस्परा, सृश्टीच्या रस्त्यार आमी तुका दिनवासता. तुज्या उदारपणान तुवें दिलाय तो दाकांचो सर आमी तुका भेटयता. दाखवालेन दिला आनी मनशाच्या वावरान गेला, तो आत्मीक पिवण जातलो. सासणाच्या सासणाक देवाक उजय. सर्वेस्परा देवा, ल्हानवीक मनान आनी पातकाची दूख धरून तुका बलिदान भेटयता, जे तुका मानता तसलें सांग. म्हज्या कटेपणांतलो म्हाका दूर काड सर्वेस्परा, म्हज्या वायटांतलो म्हाका नितळ कर. म्हज्या भाव भयणीनो, हें म्हजें तुमचें बलिदान सोद पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानके नेमी आमच्या लेकी पवित्र देवाक सर्वेस्परान घे. सर्वेस्पर आमच्या बापा, आमी तुका भेटोवची देणी तुजे काकुतीन तूंच आमच्या हातांत घालताय. तुजे पदवेन ती बदलताय आनी आमचे सोडवणेचो संस्कार करून आमकां दिताय. तर प्रसन्न जावन आमच्या हातांतली देणी तूं मानून घे. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सभे आसूं. तुमचे सभे आसूं. आमची काट जावं बारया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काडी आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे सगळे आमी जियेता, भोंवता आनी आसा. आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हय तुजो मोग आमी भोगता बगोर सासणाच्या जिविताची आमकां मेळटा खात्री.
तुझ्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवंत केलो. ताच्या पुनर्जिवनपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतल्या. देखून सासणाक आमकां मेळटलो तो पास्काचो गूट बगूंक आमी बोरवासान रावता. ते पासत आतां देवदूतां बरोबर तुजे अजापाचे पदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संसार भला तुज्या वैभवान. उत्सर्गीत का जय जय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गीत का जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र खोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खोशयेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी जेजून उडो घेतलो. बापा, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, वो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत सबर करची. म्हज्या दुनिया म्हज्या देवा, तेच परी जेवण जातूच जेजून कास घेतली. बापा, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास, नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत. पातकाचें बोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते वालोवताले. हें म्हज्या उगडासाक करात. माय लॉर्ड एंड माय गॉड, म्हज्या देवा, म्हज्या दुनिया. भावार्थाचो गूट तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सुम्या संवसाराच्या सडबंडारात आमची सडबड. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी सडवण्याची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवं आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबाक, फिलिप नरी आमच्या बिस्म साहेबाक आनी सगळ्या यज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवास धरून मेल्यांत ते आमच्या घरच्यांची, आमच्या भाव भयणींची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पडझडीत मुखामोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची, हांगा हाजीर आसलेल्यांची, जावं ह्या वॉट्सॅपार मोबायलाचेर टीव्हीचेर पळयतल्यांची, ह्या मिसांत वांटो घेतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी, देवाची माई आनी सांत जुजे तिच्या पोती सांगाती, भाग्योन दोन गुता, संत फ्रांसीस शावेर, संत जुजेबाज आनी सरकडी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजे महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सरबंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. जेजू सिसां बरोबर नासलो खंय,
तो मागणे करून घेतलो. कोणा थंय उलो? बापाक. एक मनीस तो जाल्लो, मनीस कसो आमी बापाक उलो मारपाक हें आपल्या जिवितांत ताणें दाखयलें. जेजूनच शिकयल्लें मागणें बापाक रीर घेवन म्हणया, आमच्या बाबा सर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जा, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां थाळणेंत पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवड. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली पिडेंतली करीत ह्या कोरोना व्हायरसांतली आमकां निवड. दया करून हे जिवितांत आमच्या कुटुंबांत, आमच्या वावरांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवंशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी, पदवी आनी महिमा तुजीच ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी. आनी तूंच आमकां एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सभे आसूं. तुमचे सभे आसूं. एकामेकाक माई मोगान शांती दिया. शांती. पीस बी टू यू. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत आमी शेवूंक वेता ती आमचेर झडटी आनी खास थाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक वखद आनी भलायकी दिव. जायते आमच्या भावा भयणांक मिसान वांटो घेवंक मेळना, तुका शेवूंक मेळना, पूण तांच्या काळजांत घे, तांकांय पिकोवण्या, तांच्या आकांताच्या वेळार तांकां हात दी, तांकां उबार, तांकां बुडूंक दिना काय. असतो शिसांनी म्हळें, खऱ्यांनीच देवाचो पूत तूं. असले भावार्थान जेजूशी येतात ते सुभागी. सुम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासनाच्या जिविताक सांबाळ. सोमी म्हणटा, संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दितलो तो उंडो म्हजेच मास. प्रार्थया. मोगाळ बाबा, तुवें सोसकाल्लो ख्रिस्त प्रसाद आमी आतां घेतला. ताचे वरवीं आमकां थारोण मेळो आनी तुज्या स्वताच्या उजवाडांत आमी थिरायेन जियो. हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. तुमचे सभे आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून या, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बोड कर. आवडूंक सोदता मोडपाचे, पूण शेवटून पडटा जमनीचे. हांव विस्वास दवरता जेजूचे, नदर मारून ताच्या कुर्साचे. हांव चलूंक सोदता उदकाचे,
Pon buscăutala race, au visvas dorta Jesuce, no dormaru tacea cu